मोगाच्या भयणी भावांनो, एक बापूय आपल्या दोग पुतांक एक शिकवण दिवंक सोदतालो आनी ह्या खातीर तो तांकां 5 प्रेशियस स्टोन्स मोतयां दिता आनी दर एका पुताक सांगता ही मोतयां हे फातोर तुमी वाटेर वचात आनी जी कोण तुमकां मेळटात, जी स्मायल करतात, जी हांसतात, तांकां दियात. आनी हे पूत दोगूय जाण खुशाल जावन गेले. तांकां दिसलें हें सोंपेपणी जातलें म्हूण. गेले. पयलो पूत गेलो आनी ताणें ज्या मनशांक तो भेटलो तांचे सोवें तो सोदतालो ती स्मायल दितली म्हणून, पूण एकल्यानूय स्मायल दिवंक ना. निराशी जालो. आनी वयता वयता सगल्या मनशां सोवें तसलोच ताणें स्वभाव पळयलो. एकल्यानूय ताका स्मायल दिवंक ना. आनी अशें आसतना निराशी जावन ताका ती मोतयां कोणाकूच दिवंक मेळूंक ना आनी तो परत घरा आयलो. दुसरो पूतूय तशेंच करूंक लागलो आनी ताकाय तसलोच स्वभाव मेळ्ळो. तोय निराशी जावन घरा वेतालो. पूण घरा येतना ताका कितें तरी मनान आयलें. म्हणल्यार हांवें तर तांकां स्मायल पयलीं दिली जाल्यार ती घोडी म्हाका स्मायल दितली. वाय नॉट आय स्मायल फर्स्ट. आनी हें मनान धरून तो गेलो. खुशाल जावन ताणें सगळे आपले 32 तीथ दाखोवन सगल्यांक ग्रीट केलें, हास्ते मुखामळ दाखयलें, बरे भशेन आपले बॉडी लँग्वेजींतल्यान तांकां सगल्यांक खुशाल केली. आनी दर एक मनीस जाणें ताका पळयलो ताणें ताका परत स्मायल दिली आनी ताका मेळ्ळें दर एका मनशाक एक एक तो फातर दिवपाक. खुशाल जावन परत आयलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, हें हांव कित्याक तुमकां सांगता? कित्याक ह्या दोगूय पुतांनी जें कितें केलें तें आमच्याय जिवितान घडटा. आमी जायते पावटी दुसऱ्या सोवें खुशालकाय सोदता, संतोश सोदता, पूण तो संतोश पयलो आमी दिवंक सोदिना. वी एक्सपेक्ट everyone to give a smiling face to us, but when it comes to our turn, जेन्ना आमचो वेळ पावता आमी काळोखी कुपां घेवन भोंवता. हें आमच्या जिवितान घडटा. आनी आयज जेन्ना आमी हो दीस समोरमता, जेजूच्या जल्माचो दीस, आमी काळी कुपां घेवन भोवंक जायना. वी कॅनॉट बट share the joy of Christ's birth. आमच्यान जायना दुसऱ्या सोवें ही खुशालकाय वांटल्या बगोर. आनी हेंच की आयचो सेवाधर्म आमच्या काळजा मनान घडोवंक सोदता. आयज आमी जी वाचपां आयकल्यांत त्या वाचपांतल्यान आमी पळयतले हांव कोण भाशेन आमच्या जिवितान हो संतोश जो आमकां मेळटा तो आमी वांटूंक गरज. आमी इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचीत जाल्यार आयजाया चॅप्टर 9 वर्सीस 4, 5, 6 हातून आमकां मेळटा कोण भाशेन इजायास प्रवादी आपले पोरजेक, देवाचे पोरजेक आस्वासन दिता. कित्याक आसिरियेच्या आक्रमणा उपरांत 722 AD जायती काळी कुपां तांच्या जिवितांत उप्रासलीं. आनी असले परिस्थितींत, असल्या संदर्भांत हो इजायास प्रवादी तांकां आस्वासन दिता. ही गिव्स देम होप, बोरवांसो दिता 3 कारणांक लागून. पयलें म्हणल्यार आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 4 की तुमकां खुशालकाय मेळटली परत. हो काळोख आसा तुमच्या जिवितान खरें, पूण हो काळोख सदांच उरचो ना. देर वील बी जॉय.
दुसरें म्हणल्यार आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 5. द सेकंड रिजन फॉर होप, बोरवांचो कित्याक आमी दवरूंक जाय, कित्याक देव जी कितें झूज आसा, द वॉर दॅट इज हॅपनिंग, जें कितें आमच्या जिवितान गडबड आसा, त्या सगळ्या गडबडाचेर देव आमकां जैत व्हरूंक दितलो, आमकां शांती दितलो. देर वील बी अ पीस. न्हय शांती फकत जूंय वॉर ना, बट द इनर पीस. आवर गॉड वील गिव अस दॅट पीस. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 6, तिसरी वस्त ज्या कारणांक लागून आमी बोरवांचो दवरूंक गरज, आनी ती म्हणल्यार जेजू जल्मूंचो आसा. हें बाकीत इजायस प्रवाद्यान केलें, आनी हें बाकीत आमी पळयता शुभ वर्तमानान. जुआंव जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. आनी उपरांत जेन्ना आमी जुआंवाचें पुस्तक वाचता, वेन वी रीड द प्रोलोग, आमकां मेळटा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14, द वर्ड बिकेम फ्लॅश अँड ड्वेल्ट अमंगस्ट अस. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. कित्याक हो मनीस जावन आसा इमानुएल, गॉड विथ अस. हो आमचो देव जो आमच्या सांगात आसा. तो न्हय देव जो खंय ट्रान्सेंडेंटल गॉड वयर आसा, पूण तो देव बाय बीइंग ट्रान्सेंडेंटल एट द सेम टायम तो मनीस आमचे मोदें जियेता. ही वॉक्स विथ अस. तो आमचे मोदें जियोवन आमकां खुशालकाय दिता. एमाउसाचे वाटेर ल्यूक चॅप्टर 24 जेजू त्या दोग शिसांक घेवन चलतालो. तांच्या बरोबर ते दोगूय जाण निराशी आसले. आमच्याय जिवितांत जायते निराशीपण आसता, पूण ह्या निराशीपणान जेजू आमकां संतोष दिता. आनी जेन्ना जेजू दिता तो संतोष मेळटा, हे दोग जाण शीस आनीक निराशीपणान न्हय पूण खुशाल जावन परत वेतात टू स्प्रेड दीस जॉय. हो संतोष जो आयज आमी नियाळटा, तो वांटूंक आमकां आयज खेरीत आपोवणें. तर आमचो देव आमचे मोदें जियेता. इमानुएल, द गॉड हू लिव्स अमंग अस. कार्ल रानर हो एक व्हड थियोलॉजियन. ताणें आपल्या एका पुस्तकान बरयलें, द ह्युमन पर्सन इज एन अरिना ऑफ गॉड एनकाउंटर. म्हणल्यार आमचें जिवीत, मनीस कशें आमचें जिवीत जावन आसा एक अरिना जूंय देव आमकां भेटता. कित्याक हो देव दर एकल्याचे सोदेक येता. ही कम्स इन सर्च ऑफ ईच वन ऑफ अस टू गिव अस दीस जॉय, टू शेअर इन अ सॉरो. आमच्या ह्या जिविताच्या सगळ्या कोश्टांनी वांटो घेवंक तो येता आनी आमकां आदार दिता. हीच खुशालकाय आमी स्विकारून दुसऱ्यांक वांटून. बागेवन फ्रांसीस शावेरान हीच खुशालकाय आपल्या जिवितान आपणायली आनी वांटली. ह्याच गांवांत हांगासर सोर भोंवतणी जूंय आमी चलता, भोंवता, फेरयेन भोंवता, जूंय हांगासर वेगवेगळ्या फिरगोजांनी आमी मागणें करूंक वेता, मिसाचे भेटेंत वेता, थंयसर फ्रांसीस शावेरान आपली पावलां घेवन तो गेलो. आनी ही पावलां न्हय ताची आसली, पूण सोबीत पावलां जावन आसली जेजूची ताच्या वरवीं. आनी हीच पावलां ताणें आमकां दिलीं. हीच खुशालकाय ताणें आमकां वांटली. तर कितें ताणें केलें आपल्या जिवितान ही खुशालकाय वांटूंक? थोडेच मुद्दे, सम पॉयंट्स फॉर अस टू टेक बॅक होम, टेक अवेज. पयलें ताणें केलें आपल्या जिवितान तें म्हणल्यार सेवा दुसऱ्यांची. ही खुशालकाय ताणें वांटली सेवे वरवीं. जेजून म्हणलें, हांव सेवा घेवंक न्हय दिवंक आयलां. आय हॅव नॉट कम टू बी सर्व बट टू सर्व. आनी ही असली सेवा दिवन आपलो जीव खर्चोवन ताणें ही खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटली. दुसरे सुवातेर शांती. जेन्ना हांव जेजू दिता ती शांती, शांतीचो कुंवर जेजू, ती शांती हांव आपणायना जाल्यार ती शांती म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जायना. आय कॅनॉट प्रीच पीस टू अदर्स वेन आय एम इन टर्मॉयल.
जेन्ना हांव शांतीन जियेना हांव दुसऱ्यांक शांतीन जियोंक आपोवंक म्हज्यान जायना. तिसरें म्हणल्यार फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान निस्वार्थीपण आपणायलें. ही वॉज अ सेल्फलेस मिशनरी. आपलें चिंतूंक ना ताणें दुसऱ्यांचें चिंतलें. हांव त्या टायमार तर कसले तरी परिस्थितींत आसा जंय मोकळें जायना आनी हांव म्हजें चिंतां जाल्यार ही जेजूची खुशालकाय म्हज्यान वांटूंक जावची ना. आमच्या घोराब्यांनी जंय आमी आसा थंय जायते फावटी आमकां त्रास जाता आमच्या भुरग्यांक करेक्ट करपाक आयज काल. बट आय नीड टू ओवरकम दॅट फियर. जी आमची परिस्थिती आसा ती आमी ताचेर जोईत व्हरून आमी दुसऱ्यांक जेजूची खुशालकाय जेजूची खबर दिवंक गरज. जावं तो तुजो घरचो जावं तो तुजो शेजारी. वी कॅनॉट बी सेल्फिश. वी कॅनॉट थिंक ऑफ आवर सेल्फ ऑल द टायम. दुसऱ्यांचें चिंतूंक गरज. तेन्ना ही खुशालकाय आमी वांटूंक जाता. चवथे सुवातेर त्याग, सॅक्रिफायस. खूब त्याग ताणें केले आपल्या जिवितान. बागेवन फ्रांसीस शावेरान हे त्याग करून हे त्याग देवाक भेटयले आनी त्या वरवीं त्या त्यागा वरवीं ताणें खुशालकाय वांटली. ताणें त्याग केले पूण दुसऱ्यांक तांचो लाभ मेळ्ळो. पांचवे सुवातेर सरेंडर, समर्पण. जेन्ना हांव देवाक सगलें समर्पण करूंक शिकता तेन्ना देवाची खुशालकाय म्हजी जाता. Even in the difficult hour, I can crush the devourer. कित्याक जेजू म्हज्या सांगाता आसा. ताची खुशालकाय म्हाजे सोबे आसा. आनी सोर शेवटी बरें संबंद. फ्रांसीस शावेरान बरो संबंद देवाशी दवरलो आनी ह्या संबंदान गिरेस्त जावन ताणें संबंद दुसऱ्यां सोबें तसोच दवरलो. He loved his God and he loved his neighbor. अशें करूंक आमच्याय जिवितान आमकां आयज फ्रांसीस शावेर स्फूर्ती दिता. जेजू दिता ती खुशालकाय ताणें दुसऱ्यांक वांटली आनी तोय गिरेस्त जालो. जेन्ना एमाउसाचे वाटेर हे दोग जाण शीस उंड्याचे मोडणे वरवीं उतराचे मोडणे वरवीं तांणी जेजूक अणभवलो आनी ती खुशाल ते जाले. हीच खुशालकाय आमकां हे मिसाचे भेटेन मेळटली. हेच उंड्याचे मोडणे वरवीं आमकां ती खुशालकाय मेळटली. Let this Eucharist be that moment of realization of that happiness. ही मिसाची भेट जावन दी ती घोडी जंय म्हाका ती खुशालकाय मेळटा. आनी जेन्ना यादनीक शेवटाक म्हणटा वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमी वचात, ही शांती दुसऱ्यांक दियात, तेन्ना ती खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक वांटुया अशें जावं.